तुम्ही जाणा आसतले की काही वर्षां पयलीं हांवें खास करून मनोहर पर्रीकर हांचो चेडो अभिजात मनोहर पर्रीकर हांणी सांग्यार जी जमीन घेतलेली आनी त्या जमनीचें म्युटेशन जे पळय आसा एक दिसान जाल्लेले हे कशें शक्य जालें हो प्रश्न उपस्थितीत करून त्या टायमार हांवें विजिलन्सूय तक्रार केल्ली आनी हेचेर इन्व्हेस्टिगेशनूय त्या टायमार मागलेलें। आयज सगळी यंत्रणा सरकाराच्या दबावा सकयल आसा म्हणून हांकां खंय तरी ताकत ना इन्व्हेस्टिगेशन करपाची। तो प्लॉटाचें हें करता 79/1 21,200 स्क्वेअर मिटर प्रॉपर्टीचें म्युटेशन जाल्लें आनी दुसरो प्लॉट जो आसा 78/1 पयलो 79 आनी दुसरो आहा तो 78/1 83,625 स्क्वेअर मिटर जमीन। प्लॉटाच्या जमनीचें म्युटेशन जें आसा एक दिसान जाल्लें। आयज इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन बोर्ड हाडटा सरकार, हितून जर खोलांनी तर पळोवपाक वचात जाल्यार म्हायती हक्क कायद्या खाला म्हाका रिसेंटली पळय RTIचें उत्तर गावता जवळ जवळ 2,000 वेगवेगळ्या कॅटेगरी डोमेस्टीक इंडस्ट्रियल हितून हेवी टेन्शन अश्यो वेगवेगळ्या कॅटेगरींनी जवळ जवळ 2,500 सुमार एप्लिकेशनां पेंडींग आसा। इलेक्ट्रिसिटी कनेक्शन लोक मागता वेगवेगळ्या कारणांक लागून पेंडींग आहा जवळ जवळ 2,500 कनेक्शन आसा बंद गोंयभर आनी उदकाची जवळ जवळ 2,000 कनेक्शनां पेंडींग आसा गोंयभर। तर फाल्यां हे जे प्रोजेक्ट जे आसा ह्या प्रोजेक्टांक मोठ्या प्रमाणान लायट लागतली। जे 84 प्रोजेक्ट पळय जे दिल्या परमिशन एप्रुवल पळय जे दिला मोठ्या प्रमाणान इलेक्ट्रिसिटी कन्ज्युमींग प्रत्येक हेची तुमकां जाय जाल्यार तुमी पळोवंक शकता हांगा आनी प्रत्येक प्रोजेक्ट जो आसा हेका उदकाचें कन्जम्पशन लागतलें मोठ्या प्रमाणान लागतलें। आतां मनोहर पर्रीकराच्याच प्रोजेक्टाचें उदाहरण घेतलें जाल्यार 145 kVA ही लायटीची रिक्वायरमेंट आहा आनी 30 क्युबीक मिटर पर डे उदकाचो रिक्वायरमेंट आहा। आयज सरकार बल्ब वाडटा हे बल्ब पेटोवपाक लायट आहा खेडेगांवांनी किंवा आयज सिटीच्या भागांत आयज लायट ना। हांव स्पश्टपणान आरोप करता आयज व्हडले इंडस्ट्री पळय हे जनरेटराचेर आपलें काम चलयता म्हणून सामान्य लोकांचें कितें। सरकारा कडेन मागणी करता ही सरकारान लायटीचे बल्ब जर दिल्या जाल्यार ते पेटोवपाक सामान्य लोकांक जनरेटरूय वाडचे ल्हान हेची दखल घेवची सरकारान ते वाडचे कित्याक आयज कितें आसा सामान्य लोकांक लायट ना म्हणून ते बल्ब पेट्टा काय ना हें पळोवंक मेळना।